नमस्कार, गोवा टुडे तुष्मा परबाचो येवकार। सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स। युक्रेनातल्या भारतीयांक हाडूंक चौथी फ्लायट 198 पावले। तातूंत गोंयकारूय विद्यार्थ्यांक युक्रेनाचे अस्तंत शिमेर येवंक एडवायझरी। मोल्डोवाची शीम उक्ती करूंक यत्न। पंचायतीची मान्यताय नासतना मोपा लिंक रोड मोपा लागसरचे शेतकार नागजर जंक्शनार रस्तो आडयल्ल्यान तणाव। 24 वरांची डेडलायन, ना जाल्यार फुडली एक्शन। हायकोर्टाच्या निकालान फुटीरांक रान मेकळे। आता कोणूय पैशेकार आमदारांक विकते घेवन सरकार करतलो। 10 मार्चाक लोकांचे कोर्टात खरो निकाल। काँग्रेस सुप्रीम कोर्टात। मादयचेर कर्नाटकाचे जलविद्युत प्रकल्प उबे जावंक सुरू। कर्नाटक सरकाराचो म्हादय पॉवर कॉर्पोरेशनाक प्रकल्पाक बावटो। गोय सरकार सुप्रीम कोर्टात नाचयता कागदी घोडे। देशभर आयतारा पल्स पोलिओ 5 वर्सां सकयल्या भुरग्यांक 2 थेंब। गोंयांत 1,05,000 वयर डोजांचे टार्गेट। आयतारा 98,000 मायज उरिल्ल्या भुरग्यांक गांवांनी। आणि आंबावले केपेकारांनी परंपरेन फुलयलो इत्रूच। मडगांवां कार्नवालातूय इत्रूच। पणजे 4 व्हीलर आणि 2 व्हीलरांची विंटेज रॅली। शारांनी कार्नवालाचो दुसरो दीस। आता खबरो विस्तारान। युक्रेनात अडकल्ल्या भारतीयांक हाडूंक एअर इंडियाची चौथी फ्लायट। गंगा मिशनान 198 स्टुडंट युक्रेनातल्यान सुटून भारतांत। तातूंत कांय गोंयकारूय। विद्यार्थ्यांनी युक्रेनाचे अस्तंत शिमेर येवचे। शक्य त्यो ट्रेनीन प्रवास करचो म्हूण किवातल्या भारतीय दूतावासाची एडवायझरी। इव्हॅक्युएशनाक आनीकूय देशांच्यो शिमो उक्त्यो करपाचे यत्न। मोल्डोवा कडेन यत्न चालू। Border crossings to Hungary and Romania are functioning. However, the exit point to Poland is generally clogged due to lacks of Ukrainian and foreign nationals trying to leave the country from that point. So this is a problem area. Our embassy in Kiev is operational. Obviously, hostilities in the area are making regular activity difficult. We are aware of a number of Indian citizens, particularly students, who continue to be in cities in the east of Ukraine and the southeast of Ukraine. हमें वहाँ से निकाल कर इंडिया ले जा रही है। हम बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हैं भारत सरकार का और एम्बेसी ऑफ इंडिया का। जैसे I thank to the Indian Embassy Budapest for escaping from the critical situation in Uzgrod. थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड थी हमारे लिए बिकॉज हम काफ़ी वेस्ट की तरफ थे। तो ये अच्छा हुआ हमारे लिए कि हम टाइम के पहले ही वहाँ से निकल आए। एका गोंयकाराची चली पोलंडाच्या बॉर्डरी लागीं अडकल्या। भिराकूळ परिस्थितीत 200 जाण दीस काडटात। ती साधारण एक 70 किलोमीटर्स फ्रॉम पोलंड बॉर्डर असून सुद्धा तांकां बॉर्डरीर वचपाक मेळ्ळेना। हाजो कारण म्हणजे तांकां दे हॅड टू फॉलो एम्बसी रुल्स। तर एम्बसीन तेन्ना तांकां कितें सांगितलें, बाबा पोलंड बॉर्डराचेर अति गर्दी जाल्या तेन्ना तुमी आसा थंयच रावात। तर 3 दीस जाले ती थंयच आसात सगळीं भुरगीं। भयाचें वातावरण, कित्याक युद्ध न्ही तें, म्हणटकच भुरगीं सामकी टेन्स जाल्या। ते हातून तांचे हेल्थ खराब जाता, जेवणा खाणाचे हाल, आनी केन्नाय सायरन वाजता म्हणटकच धांवत वचप तुमी बंकरांनी। हो पळय प्रॉब्लेम आसा न्ही, हो सॉल्व जावपाक एकच कारण म्हणजे एम्बसी मस्ट हॅव मेड अरेंजमेंट्स एट द बॉर्डर बी, सगळें खरें, म्हणून आता थंयच्यान भायर सरप तांकां इज अ बिग टास्क फॉर। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। पंचायतीची मान्यताय नासतना जबरदस्तीन मोपा लिंक रोड करतात। काजू बेंटा म्हणून मोपा लागसरचे शेत बागायतकार नागजर जंक्शनार 2 वरां रस्तो आडयलो। कलेक्टराचे अधिकारी म्हणटा तांकां पंचायत लागना। लोकांनी पीआयक जाप विचारली। उपजिल्लोधिकाऱ्याची मध्यस्थी। सोमारा दनपार मेरेन परिस्थिती जाग्यार घालिना जाल्यार खंय फुडली एक्शन।
मोपा लिंक रोडा वयल्यान नागजर जंक्शनार थळाव्यांचो बोवाळ. आयतारा सकाळच्या आदेशात तणाव. पंचायतीचो लोकांचो विरोध आसतना सरकारान खंयच्या आदारार काम सुरू केलें काय म्हूण लोक जमलो. 2 वरां रस्तोय आडयलो. कलेक्टराचे अधिकारी म्हणटात तांकां पंचायत लागना. हांव तेकाय सांगिना तूं बंद करूं नाका, तेका आपल्या सुपिरियरा कडेन कन्सल्ट करूं दी. सुपिरियर कन्सल्ट करूनच सर, पण काम स्टॉप जाल्लें तुमच्या फुडारपणा सगळ्या तुम्ही तांकां प्रवृत्त केलें सर काम सुरू करचें. आमकां अशें दिसलें की ती पंचायत हेका तुमकां दिसलें अशें जायना न्ही सर, ऑथॉरिटी फक्त लॉ एंड ऑर्डर. हय, पूण तुमी ती काम सुरू करपाचो आदेश दिलो म्हणून हे आता एज्युकेशन रस्त्यार घेवचें पडलें न्ही सर. घेवपाक आमचे पीआय सराक 24 वरांचे टायम दिले, कळ्ळें न्हू. मागीर लॉ एंड ऑर्डरचो प्रॉब्लेम. लॉ एंड ऑर्डर न्ही, आमी पीआय सराच्या कॅबिनात आमी डायरेक्ट पेडण्याच्या मागीर एलएक्यू ऑफिसर चंद्रकांत शेटकर जावं डेप्युटी कलेक्टर आणि जे अधिकारी येवन हांगा काम सुरू करतात, खंयच्या आदाराचेर काम सुरू करचें केलां हे तुमी आमकां जाप दिवची. तांच्यांनी आमकां सांगलें की ही पंचायती सकयल हें ना आनी हो लिंक रोड ह्या प्रोजेक्टाक लागना. आमी तांकां ऑनरेबल सुप्रीम कोर्टाच्या डायरेक्शनाची एक सारकी अटी ज्यो आसात त्यो अटी वाचून दाखयल्यो आनी तांकां सांगलें की पंचायत जी एक पंचायत आयज कायद्याचो मार्ग अवलंब करून ही नोटीस काढली, ती नोटीस अजून अस्तित्वात आसा. ताका लागून आमी मागता की ज्या अधिकाऱ्यांनी ही गजाल स्टॉप केल्ली सुरू करपाक लायली त्या अधिकाऱ्यान ह्या गजालीचें स्पश्टीकरण दिवचें. तर आमी पीआय रिक्वेस्ट केली की आमच्या पंचायतीन ऑनरेबल सरपंचाच्या सह्या सकट जी सिग्नेचर करून दिल्ली आसा निवेदन की तुम्ही काम स्टॉप करून त्या बेकायदेशीर कामाचेर लक्ष दवरचें, त्या संदर्भात पीआय कडे आमी मागणी केली की तुम्ही तातडीन तेजेर दखल घेवची. पीआय सरान सांगला की आपणाक आपल्या वरिष्ठाकडे ह्या संदर्भात चर्चा करूंक जाय आणि ही चर्चा करून आपण योग्य ती कारवाई तुमच्या ऍप्लिकेशनाचेर तुमच्या मागणीचेर आमी करता म्हणून. सो फाल्यां 2च्या उपरांत जर कांयच कृती जाली ना किंवा आमकां निमंत्रण पावलें ना, सरपंचाक आफोवणें येवंक ना, जाल्यार आमी फाल्यां दनपारां सांजची आमची तातडीन मिटींग जातली आंदोलनाची आणि त्या अनुषंगान फुडली कृती थारतली. रस्तो करूंक काजी पिणूंक लागल्यात म्हूण विचारूंक बायलो कलेक्टराच्या ऑफिसात गेल्ल्यो. ऑफिसर खंय परत्यो जापो दितात. पयर आमी आमचे काजी उडयतात म्हणून सगळी बायलां मेळून गेल्या. थंय कलेक्टर, मामलेदार आनी तलाठी आसले. तेंच्यांनी आमकां सगळी उतरां दिली, तुमचे कितें ते घेवन येया म्हूण सांगपाक लागले. हांवें जशें काजी ते पडले ते सगळे लागीं केले आनी तेंच्या फुड्यान हाडून वतयले आनी दाखयले तेंकां हे पळयात आमचे अशे काजींची तुमी लुकसाण करतात म्हणून. तेजेर हांगा तुमचे कितें लिगली आहा ते हाडा, तुमचे पेपर हाडा म्हणून सांगपाक लागले. आमी म्हटलं पंचायतीन तुमकां काल म्हटलं पेपर दिले आनी काम स्टॉप केलें म्हटलं. ते म्हणपाक लागले काम स्टॉप केलं, आमकां पंचायत लागना म्हणून सगळं सांगला. तुमकां लेटरां दिल्यात, आमच्या पैशांची दिल्यात, आमच्या जमनीची आमकां दिल्यात, जमनीचा पयलीं इन्फॉर्म करूंक ना तेंच्यांनी आमकां. हे ताका लागला तर चला तुम्ही म्हणा लागलो. बदली सोमती जावंक जाय. सरकारान खंय पंचायतींच्या हातांत कांयच दवरिल्लें ना. आदींच काम धंदो जॉब ना. आशिल्ल्या उत्पन्नाचेरूय बुलडोजर. आयज येदो व्हडलो प्रोजेक्ट जाता, वारखंड पंचायत ओगीच आसा, पण म्हाका सगळ्या लोकांक सांगचें दिसता की ह्या सरकारान 2018 एसेंब्लीन एक स्पेशल कायदो केल्लो आनी तेच्यान तेंच्यांनी म्हाडा मोपा एअरपोर्ट डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी ही स्थापना केल्ली, जेणे करून ह्या ऑथॉरिटी अंडर सगळे रायट्स तांकां गेलेले आसात, सगळे एनओसी सगळे ते पळयतात. पण स्थानिक जे पंचायती आहा जे सभोवती 4-5 पंचायती आहात तांकां कसलोच रायट ना. सरकारान ह्या पंचायतीचो आमचो रायट काढून घेतलेलो आसा. म्हणजे सांगपाचो उद्देश कितें की तुम्ही आमकां जमिनी दिया, आमी तुमकां सगळ्यो संधी दिता. खंय रे बाबा संधी आसा ह्यो? आता थंय वयर वचून पयशात जर तुम्ही जाल्यार कोण कामाक आसा रे बाबा गोंयचे? आसा सेक्युरिटी. सो सेक्युरिटीचे जॉब आसा पळय सादे ते गोंयकारांक आसा आनी व्हडले ऑफिसर 50,000, 60,000, 80,000 पगार आसा. अरे आमच्या गोंयांत ट्रक ना, मायनीवाले मरतात, रडटात मरे ते ट्रक दोन आसा म्हणून आनी हे सगळे बसून गाडी येयल्या. प्रुडंटा खातीर महेश गाडी. 12 आमदारांचे अपात्रता याचिकेचेर हायकोर्टाचो निकाल हो फुटिरांग रान मेकळें. या कायद्यान आता कोणूय पयशेकार नवो पक्ष काडून आमदारांक विकते घेवंक जाय ते करूंक शकता. काँग्रेसीचो दावो, वेंचणुकेत वांटेकार नासतना टीएमसीक आमदार मेळ्ळो. लोकशायेची फकाणां काँग्रेस सुप्रीम कोर्टात चल्ली. 10 तारखेर खंय लोकांच्या कोर्टाचो निकाल. This order, instead of answering various questions before the people of Goa, the order raises many more questions. People have voted for the candidates of a particular ideology, say a secular ideology, and later on
those elected MLAs have joined themselves to exactly opposite ideology. आणि Honorable High Court सांगता की त्यांनी किती केलं ते सारखे आसा म्हणून ते disqualified जायना. We say this order is a license for open defection, and now onwards, if this High Court order continues and holds good, then we should not call the 10th schedule as anti-defection law. We should call them as a law for defections. जे आमची 2017 assemblyची election झाले, in that process, that election process, Trinamool Congress has never been the party. But at the end of the tenure, Trinamool Congress's one MLA presence was felt. Now this rule is not applicable to Govind Gowde, unfortunately. The Govind Gowde had to resign. Adani is an industrialist having a lot of money. Now I'll just take the example of 3 linear projects where Goans are opposing. Our party, as I said, many political parties said we don't want coal. Tomorrow result happens, everything happens. And if they want to promote their business in Goa, now this Honorable High Court's order will allow Adani to form a political party. They will buy all the MLAs without contesting election, without participating in the election process. Since they have MLAs, they can buy all MLAs. And tomorrow they will do anything that they want to do. They can convert entire Goa into a coal hub. This can happen all over India. की आमचो विश्वास लोकांच्या कोर्टान आसा आणि 10 तारखेक लोकांचो कोर्ट तांकां सगळ्यांक डिस्क्वॉलिफाय करून एक स्ट्रॉंग मेसेज देशभराक धाडटले. म्हादयचेर कर्नाटकाचे जलविद्युत प्रकल्प उबे जावंक लागले. केंद्रीय उदका लवादाच्या अवॉर्डा प्रमाण कर्नाटक सरकाराची म्हादयचे उदक वापरून जलविद्युत प्रकल्पाचे काम सुरू करपाची ऑर्द. म्हादय लवादाच्या निकाला प्रमाण कर्नाटकान वीज निर्मितीक 8.2 TMC उदक वापरूं येता. लवादान 13.42 TMC उदका वांटो कर्नाटकाक दिला. म्हादयची केस सुप्रीम कोर्टात आसतना प्रकल्प सुरू. म्हादय विशीं कर्नाटका आड गोंयच्यो अवमान याचिका सुप्रीम कोर्टात आसतना कर्नाटकान हायड्रो पॉवर प्रकल्पाचेर काम सुरू केला. थंयच्या बीजेपी सरकारान म्हादयचें उदक वापरून जलविद्युत प्रकल्पाचें काम सुरू करपाची ऑर्द दिल्या. म्हादय लवादाच्या निकाला प्रमाण कर्नाटक पॉवर कॉर्पोरेशन लिमिटेडाक म्हादय हायड्रो पॉवर प्रकल्पाचें काम सुरू करूंक बावटो दाखयला. म्हादय उदका लवादाच्या निवाड्या प्रमाण कर्नाटक सरकार वीज निर्मिती खातीर 8.02 TMC उदकाचो वापर करूंक शकता. लवादान उदका वांटप करतना 13.42 TMC उदक कर्नाटकाक म्हूण सांगला. कर्नाटक सरकाराच्या ऑर्दीत हो वांटो नमूद केला. म्हादयचें उदक मलप्रभेत व्हरपाच्या कळसा बंडोरा प्रकल्पाक स्टे आसतना कर्नाटकांतले बीजेपी सरकार कालवे तडीक लावन म्हादय डायवर्ट करून मेकळे. आता पॉवर प्रकल्पाचें कामूय सुरू. गोंयचे बीजेपी सरकार सुप्रीम कोर्टात अवमान आनी आव्हान याचिकांचे कागदी घोडे नाचोवकूच उरले. कर्नाटकाचें हें काम चुकीचें. मतदारांक भुलोवपाक म्हूण कर्नाटक सरकार वेगवेगळे कर्म करतात. ताचोच हो भाग म्हूण पर्यावरण जाणकार राजेन केरकार उलयलो. अजून मेरेन अंतीम निर्णय जावंक ना आनी जो मेरेन अंतीम निर्णय जायना तो मेरेन कर्नाटकान हो प्रकल्प जो आसा तो घेवप म्हळ्यार चुकीचें आसा. सद्या कर्नाटक सरकार आपले मतदार आसा तांकां भुलोवच्या खातीर जे तरातरांचे उपाय करीत आसा तेतूंतले एक म्हत्वाचो उपाय म्हळ्यार ह्या धरण प्रकल्पाचे कामकाज जे आसा ते फुडें व्हरप. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. देशभर आयतारा पल्स पोलिओ. 5 वर्सां सकयल्या भुरग्यांक पल्स पोलिओचे 2 थेंब. देशभरात 15 कोटी वयर जाल्यार गोंयांत 1,05,000 वयर पल्स पोलिओ इम्युनायझेशनाचे टार्गेट. गोंयांत लाखांमऱ्यान डोस दिले. 600 वयर बुथांचेर वाशिनीकरण जालें. आंकडो 98,254. उरिल्ल्यांक गांवांनी वचून डोस. भारतात फाटली 11 वर्सां जाली पोलिओ केस ना. Aiming for more than 95% of immunization. We target for 100%, but sometimes it becomes less. ही पोलिओ घालपाची ही जी
योजना सरकारान राबयल्या ती बरी आसा, कित्याक की पोलियो हो एक डेंजर दुयेंस आहा आनी ते ल्हान भुरग्यां पासून पयस दवरपाक लागून हो पोलियो ड्रॉप्स घालप भरपूर गरजेचें आसा. रिस्पॉन्स बेस्ट मेळटा. आमकां बसांक अशें मेळना आमकां. हे आमकां बाईन आमकां खूब हेल्प केले. सगळ्या भुरग्यांनी अशें घेवपाचें. सगळे हय पूण जाणा जाल्ल्यान सगळ्यांनी येवचें आनी हो गव्हर्मेंटचो सुविधेचो लाभ घेवचो. केशें म्हणजे आमी पोलियोचो व्हायरस आसा काबार केल्लो आसा, पूण हे सस्टेन दवरपाक आमी हो पल्स दर वर्साक आमी पल्स पोलियो करतात आनी फुडले 2 दीस आमी जी भुरगीं जे पोलियो दिनासतना जे घरां उरल्यात तुका ती हावस टू हावस सर्वे करतले आमी आनी त्या भुरग्यांक आमी सगळ्यांक पल्स पोलियो डोस घालतले. घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक, रोखडेच मेळया. Old Goa Virgin Coconut Oil is organic cold pressed, made from fresh coconuts. Just 1 spoon a day. Old Goa Virgin Coconut Oil increases metabolism, boosts immunity. Old Goa Virgin Coconut Oil is most powerful health supplement on earth. Buy at your nearest pharmacy or superstore. ऑल अबाउट अल्कोहोल म्युझियम हो 450 वर्सां चलत आयिल्ल्या गोंयच्या काजू फेणयेचो प्रवास दाखोवपी खजिनो. हालींच GI टॅग फावो जाल्ली गोंयची काजू फेणी ही गोंयच्या दायजाचो भाग म्हूण क्युरेटर अरमान सांगता. कांदोळेच्या ह्या म्युझियमान फेणयेचो उगम आनी इतिहास दाखोवपी गजाली बरोबर संवसाराभरांतले दुर्मीळ वायन ग्लास आनी बाकीचे सामान दवरला. It is a toast, it's a tribute to our geographical indication tagged heritage beverage Caju Feni, fermented and distilled naturally, a tradition that goes way back to 4.5 centuries. The museum also exhibits very rare and extravagant implements that reflects our culture, our heritage, our lifestyle and our artistic passions, as also the reflections of the past from the very creation of Goa, of the bygone era. And some of the exhibits and implements here are from the households to tell our future generation how precious these artifacts that depict our lifestyle are. नंदन कुर्तारकाराच्या ह्या म्युझियमात फेणयेच्या इतिहासाबरोबर संवसारभरातले इतिहासीक वायन ग्लासांचो संग्रह पळोवंक मेळटा. मोगल राजा ते प्रिन्स चार्ल्सान वापरिल्ले वायन ग्लास ह्या संग्रहालयाचे खाशेलेपण. But this section has some of the rarest glasses anybody can ever see. The 4 pairs were actually given to Mr. Nandan Kutsarkar by his father, and from there he developed the passion of collecting all these glasses. This glass actually has, touched the lips of all the most of the Mughal emperors. So this glass is done specifically for wine tasters. Okay, it's a standard design. These glasses were actually given during Prince Charles and Lady Diana's wedding. Okay, they are very rare. They are very rare. These are the actual ones which were given to Mr. Kutsarkar all the way from England. गोंयचे दायज दाखोवपी कितल्योश्योच गजाली ह्या म्युझियमात आसा.
we always heard about Goa as a places of beaches, as a place of beaches, but this is something beyond beaches. It's not just like all fenny. It's like all the parts of culture kind of gives a glimpse into how the people worked, how they socialized. So you cannot miss this place. If you're coming to Goa, come to this place. प्रुडंटा खातीर महेश घाडी आणि ओमकार फळारी. शिगम्याक चित्ररथ देखावे करतल्यांक पोरू कोविडात मोठो फटको बसलो. सरकारान खंय तांकां लुकसाण भरपाय दिता म्हूण सांगिल्ले, मात फुडें कांयच जालें ना. कवळेचो किशन नायक म्हणटा कोविडाचे अरिश्ट येत सावन सामानाक उजो. सरकारान इनामांची रक्कम वाडयल्यार लुकसाण थोडे तरी भरून येतलें. 10-12 वर्सां जालीं खंय इनामांची रक्कम तशी आसा. गेल्या वर्सा आमकां भरपूर 2-1 लाख रुपया लुकसाण जालें. कित्याक तर आमकां गव्हर्मेंटान कितें तर स्वता टुरिजमान तर हांगा येवचें आशिल्लें आनी इन्स्पेक्शन करून कितें आसा तें पळोवन तर आमकां दिवचें आयलें. ही जबाबदारी कोणीच घेतली ना, सरकारान सुद्दां घेतली ना. तेन्ना आतां आमी तरी आसतना इतले पोरू आमकां लॉस जावन परत आमी वनू शिगम्याची तयारी केल्या. तेन्ना आतां गव्हर्मेंटान कितें आसा, प्रायज सुद्दां आसा पळय ती खूब कमी आसा आनी म्हारगाय आतां खुबशी वाडलेली आसा. तेन्ना प्रायस 60,000, 50,000, 40,000 अशें करून वयल्यान सकयल पर्यंत दवरता ते. 50, 60, 50, 40, 30 ही प्रायज वाडोवपा जाय आशिल्ली. कित्याक कमीत कमी 10-12 वर्सां जालीं पळयता हांव तोच एमावंट आसा. आयज सगळें वाडलेलें आसा, प्रत्येक मटेरियल सगळें टोटल वाडलेलें आसा. पूण प्रायज मात वाडयकूच ना, तीच दवरता. फ्लोट करतलो 2-2.5 लाख रुपया जायत. आतां हितून म्हारगाय सगळें वाडलेलें आसा. जेन्ना आतां कोवीड जालें 2 वर्सां त्याच्या नंतर जे रेट वाडलेलो आसा, प्रत्येक मटेरियल टोटल रेट वाडलेलो आसा. सो आतां तुमी फ्लोट करतात, ह्या फावटी म्हाका 4च कडेन कितें तरी आहा शिगमो. सो हे 4 कडेन तुमी व्हरून तुमगेले ते पयशे भरतले काय कितें? ना जायना, पूण आमकां कितें करचें पडलें, पोरू आमकां लॉस पडलें. तितून तरी आमकां एक आशा आसा, अंदू तरी गव्हर्मेंट खंय प्रायजां वाडयतले. 4 कडेन सुद्दां दवरले, 5 कडेन चड प्रायजां वाडयतले आनी थंय कितें तरी आमकां मेळटलें अशें आशा आहा म्हणून आमी तितून ते करता अंदू. पोरू शिगम्याचो मेळ आयत्या वेळार रद्द केलो. अंदूय कांयच सांगूं शकना. मुख्यमंत्र्यान लुकसाण भरपाय दिता म्हूण सांगली, आज मेरेन खंयचे खंय कांयच ना. आमकां अजून सुद्दां गॅरंटी ना. ते केन्ना लास्ट टायम तेंच्यांनी 3 दीस आहा म्हणल्यार फ्लोट कॅन्सल केल्लो. तेन्ना आमी सामके त्रासान पडलेले. आमचो फूल फ्लोट रेडी आशिल्लो. तोंडान सगळें सांगता, एसेंब्ली सीएम इतली उलयलो, सगळें दितलो म्हणून सीएमान एक तरी वासपूस काडली, बाबा ते फ्लोटवाल्यांक ज्या कोणाक पयशे मेळले काय म्हणून ना. असं सांगता, सगळें आश्वासन सगळें दिता, पूण दिना कोण. पूण जेन्ना ते आश्वासन जेन्ना दिता पळय तेन्ना सगळे लोक पळयता आनी म्हणटा हांकां तर कितें तरी मेळ्ळें आसतलें म्हणून. तें आमकांच खबर आसता. पर्यटन खात्यान तरी इन्स्पेक्शन करून लुकसाण भरपायेचो विचार करपाचो. स्वता टुरिजमान हांगा येवन मनीस धाडपाचें आनी इन्स्पेक्शन करपाक जाय आशिल्लें. तेन्ना तांकां कळटा आशिल्लें की बाबा कोणी फ्लोट केल्या, कोणी ना केल्या आनी तेंच्यांनी लुकसाण भरपाई दिवपाक जाय आशिल्ली. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. पेडणे नागझरे उशेलाक उजो लागून शेतकारांचे मोठे लुकसाण. उजो कसो लागलो तो कळुना. थंयच्या कितलेशाच शेतकारांनी उशेल लायिल्ले. पीक येवचे आदींच उज्यान सगळे काबार. एके वटेन नागझरचो शेतकार मोपाचे लाटेत जमीन राखूंक झगडटा आनी हे वटेन वयर सरिल्ली पिकावळ काबार. ही जी आपली आग लागली आपल्या उचलाक, ते कोणी लायली, कशी लागली ती कांय खबर ना. ऊस हो खूब जाणांचो आहा, तेंची नांवां हांव नकळो. चडांत हे आमचे झाडाचे हटचे आहा, हे शेत करतात हे सगळे. उचलाक आतां रेट बरोच आहा आनी उचील आतां कमी प्रमाणात पिकता. गोवा वेल्लाच्या फायर अँड आयस रेस्टॉरंटात शेनवारची रात बॉलिवूड स्टार आणि गायक अरुण बक्षीचे संगतीन रंगली. फॅन्सांक तांच्या आवडत्या सेलिब्रिटी बरोबर जेवणाचो आस्वाद. अरुण बक्षीन अर्नास फायर अँड आयस रेस्टॉरंटाचे जेवण आणि यजमानपणाची तोखणाय केली. बॉलिवूडांत 300 मायज पदां, कितलीशीच फिल्म आणि टीव्ही सिरियलांनी काम केल्लो सेलिब्रिटी अरुण बक्षीच्या संगतीत गोवा वेल्लाच्या फायर अँड आयस रेस्टॉरंटात शेनवारची रात रंगली. बॉलीवुड सेलिब्रिटीच्या संगतीत जेवणाचो आस्वाद. पूछा इतना अच्छा इवेंट को मैनेज किसने किया? मुझे किसी ने बोला कि स्नेहा है. Then I had a meeting with her and I complimented. और देखिए उसके बाद कितने साल हो गए, आज इनका एक फोन था कि नहीं आपको आना है, तो मैं आ गया.
मेरे ख्याल से अगली बार कुछ ऑर्गेनाइज करेंगे तो संगीतकारों को बुलाइएगा प्लीज़, क्योंकि ये तो बहुत अच्छा गा रहे हैं। अगर साथ में 3-4 संगीतकार और हो जाए तो मेरे ख्याल से शाम का एंड नहीं होगा। और यहाँ से जो भी आया है, जो जाए वो स्वस्थ रहे, हेल्दी रहे, खुश रहे, चेहरे पे स्माइल रहे। प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळकर। केप्यां आंबावले इत्रुजाचो दबाजो उमेदीन गांवच्या मांडार इत्रूज सुरू जालें। ढोल ताशे कासाळाच्या तालार पारंपारीक नाच गाणी। गांवांत वाड्या वाड्यार इत्रुजाची फेरी। कांय कारणान बंद पडिल्लो इत्रूज 2008 परत सुरू केल्लो। आयज मेरेन लोकांच्या तेंक्यार बरो चल्ला। जाणटेल्यांचे दायज परंपरा तशीच कला आंबावलेचे नवे पिळगे मेरेन पावची आनी सांबाळची म्हूण इत्रूज। पुर्वजान सामान दवरले आनी मांडार मांड बसयले, मांडार खेळटाले, मांडार एकमेका पासून मागताले। गांवा गांव वचून आमी मोड घालताले, गांव पासून घरा पासून मागताले, मागीर वाड्या वाड्या विजीट करप, ते वाड्या पासून मागप, गांवचो एकवट घडोवन हाडप, इतलो उद्देश आशिल्लो। आनी तातूंतल्यान मौज मौजा करपा फाटल्यानच आमी लोकांक एक शिकवण दिवपाचो प्रयत्न करताले, वेगवेगळ्या गितांतल्यान, बारकी बारकी नाटकांतल्यान। आनीक इत्रुजांतल्यान आमची जी वाजपाची परंपरा आहा, वाजपाची कला आसा, तितूंत मागीर कांसाळे म्हूण, दोल म्हूण, तासो म्हूण, घुमट म्हूण, मादाळे म्हूण, अशी वेगवेगळी इन्स्ट्रुमेंटां जी आद्यारां जी आमकां वाजपाची कला आशिल्ली ती आमची नपयत जाली। पूण आमी कांय कारणां लागून, कांय घटकांक लागून आमचेर क्रिटिसायज जालो की आमी अशें करतात, तशें करतात, पियोन करतात आनी कितें करतात, आनी तातूंतल्यान आमचें मन बंद पडलें। पूण 2008 आमी सुरवात केली आनीक आज 2022 मेरेन आमी चालू दवरला। बायलां तितलो सहभाग ना खरो, पूण बायलो पळोवपी फाटल्यान सगळ्यो सामकी भिऱ्यान येताल्यो। 200-300 लोक आसताले बरोबर। आनीक बायलो त्यो आज आमची आनी नॉर्मली कितें आसता आमगेलें इत्रुजाक आमी दादले बायलांक बेस करतात, मागीर चेड्या चेडवांक बेस करतात, अशें करून आमची परंपरा चालू आशिल्ली। कार्नावालाचो दुसरो दीस पणजे उपरांत किंग मोमो फौज फाटो घेवन मडगांवां पावलो। अंदू मडगांवचो कार्नावाल इत्रुजाचे संकल्पनेचेर कुणब्यांचो नाच आनी पारंपारीक लोकनाच, वाद्यां आनी नाच गाण्याचेर मडगांव साश्टीकारांनी कार्नावाल फुलयलो। कार्नावालांतूय गोंयची पारंपारीक कला परंपरा दाखोवपाचो यत्न। The Carnival festivities open and shall reign supreme during these 3 days of Carnival. Viva Carnival! I'm very happy. I've been enjoying Carnival over the years from my childhood, and I was in Margao for almost 17 years. Enjoyed every moment of Carnival. It's a great community togetherness. Peace is the most important thing for us to go ahead in life. Peace. Of the Indian Army for this carnival here for the Florida. They all looking for some
सामकी तुमकां रिक्वेस्ट करता पणजे कार्नवालाच्या दुसऱ्या दिसा लोकांक विंटेज गाडयो आणि बायक्सांचो घोस्त काडपाची संद. चर्च स्क्वेअर ते NIO सर्कल मेरेन 60 विंटेज गाडयो, 20 हार्ली डेव्हिडसन बायक्स आणि आदल्या मॉडेलाच्यो स्कूटरींनी रॅली काढली. रॅलीत गोयचे धरून महाराष्ट्र आणि कर्नाटकाच्यो गाडयो आशिल्ल्यो. पणजे विंटेज अँड क्लासिक कार्निवल. This is the second day of the carnival, Panjim City Carnival, and we decided to organize a rally of all vintage cars and old cars, antique cars. There are some antique cars. We asked the local residents whether they would be willing to. They will respond overwhelmingly. How many people have signed up? So we got about 60 cars, 20 Harley Davidsons, and some other two-wheelers which are of very old antique value. So the route will be from here to NIO circle and back again. We will be parking out here itself. Now, थोडी महाराष्ट्राची आहे आणि कर्नाटकाची आहे थोडी. ना तशी काय ना, नो रिस्ट्रिक्शन. ह्यो खबरो इतल्यार सोपता. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबुक, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ. देव बरें करूं.